सो मुगे एकूच सरकारान हाजे चिंतचे, स्पेशली एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायकान हाजेर चिंतचें. जेन्ना तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी शेतकारां तातूंतलें एग्रीकल्चर काडून वता जाल्यार ताणें रिजायन जावचें आनी हे सरकारा सपोर्ट. आमका नाका बोरी ब्रिज आमका नाका दिवचे ना रे दिवचे ना बोरी ब्रिज बांदूंक दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना बोरी ब्रिज जावंक दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना बोरी ब्रिज जावंक दिवचे ना आमची शेतां आमी राखतले आमची शेतां आमची शेतां. आज कित्याक लागून आयला तुमी हिंगा? आमी येयले हे आमगे शेतां देखून आमकां ह्या ब्रिज येयलो नाका. कित्याक आमगेली शेतां पिळगेची शेतां आमगेली पिळगे शेतां आमी रोयताय आनी हे शेताचेर आमी पोट भरताय. आमकां ह्या ब्रिज येयलो नाका कित्याक आमगे शेत रोयताय देखून आमी शेताचेर पोट भरताय आनी भुरगीं बाळां पोसताय आनी आमकां ह्या येयलो नाका. हांव आतां जाणटो जाला, म्हाका चड उलोवचें जायना आनी भोंवूंक जायना, पूण हांव हिंगा येयलां आतां म्हगे शेतां मोगान हांव हिंगा येयलां. म्हणजे शेतांतले आमगे रस्तो करताय आनी कितें घात करताय त्या पासून आमकां हो रस्तो ह्या येयलो नाका. रस्त्याचे पूल आहा ते सोरायच्या आनी खंयच्या नोराय ते बरे पूल आहा ना त्या आनी खंयच्या नोराय, पूण आमगे शेतांतल्यान हो रस्तो नाकाय इतलें सांगत हांव. कित्याक हांव बरोवपा जायना चड म्हाका उलोवपा जायना चड हांव सांगता आनी त्या पासून हांव तुमकां विनोती करता आमकां ह्या रस्तो नाका. कित्याक म्हजें नांव दुमिंग आनी ह्या रस्तो आमकां नाका म्हण हांव तुमकां विनोती हांव चड उलयना. हांव जोआना फेर्नांडीस एक्स सरपंच आनी प्रेझंट पंच मेंबर. सो आयज आमी सगळीं हिंग प्रेस दिवपाक हाजीर जाले. विलेजेसूय आहाय प्लस आमगे शेतकारूय आहाय. सो गोवोरमेंटा एकू मॅसेज आहा जी ही आमगे शेतां ट्रेडिशनल आहाय जी आमगे पुर्वजांनी आमकां दवरलें. हिंगा एग्रीकल्चर फार्मींग जाता प्लस फिशींग फार्मींग जाता आनी जे लोकल्स आहाय ते टोटली डिपेंड हेजे आहाय लोकांगे डेली सोर्स तो. सो गोवोरमेंटा मागोता प्लस सीएमाकूय मागोता की जात जाल्यार हो ब्रीज स्कीप करचो आनी आमगे लोकल्सां ही शेत रोयन जियेवपा तेणे आमकां हेल्प करचें. थँक्यू. यो आनी कोण यो आमी 3 पार्टी चीफ इंजिनियराच्या ऑफिसांत गेले, डिसिजन घेतलें, एक्सप्लेन केलें, सिकेरान एडमीट केलें हो बेशी रस्तो नाकाय. रस्तो हिच्या पड घर जावं वो शेत जावं इफेक्ट जायना ते शुअर आहाय म्हूण. सद्या रस्तो आहा त्या रस्त्यान व्हरपाचें म्हूण डिसिजन घेतलोलें. 3 पाट मागीर आनी मिटींग दवरलोली, त्यो पोस्टपोन जायत रावल्यो. मागीर आमी ऑब्जेक्शन हाडलें तरी पासून लँड एक्विजिशनाचेर, ताजो रिजल्ट कांय ना. आतां अननेसेसरी ते येयले हातार घालपाक कितें घालपाक म्हूण आमकां त्रास करता. आतां आमी हितू आसता हांव 47 इयर्स जालीं शेत रोयता. भुरगपण येतो आसता हांव शेतां येतालो. आजून केन्नाय शेत म्हणटा तें पाड दवरूं ना. कितें हांव बरें नासता पासून येता शेतांत. मोग आहा आमकां जेवणा वेपार तो तें प्रॉफिटेबल न्ही आमकां तें लॉस तें, पूण तरी पासून रोयताय आमी. कित्याक अन्न म्हण तें आमगेलें लायफा तें सांगून आमी सिक्वेरान वर्ड दिलोलें. सिकेर बाळ ना तो हिंगेला तुराक. सो तें वर्ड दिलो थिंगा. कोण सिकेर तो? सिकेर मिनिस्टर. सो तेणें ऑलरेडी फातर घातले घालना तेणें. आमी घालपाक दिवपाचें न्हय. आमी दिवपाचें न्हय. आमगे फ्युचर मरे तो भुरग्यांगेलो. आमी तेका हांवें तेका एग्जाम्पल दिलो. आगशी चोय, सुराल चोय, नुयां चोय, बेनावली चोय म्हूण. तुमचे स्ट्रीट बेंबुटाय तें मात घातले, सर्वीस रोड हाडले, थिंग ते रोबल सोडले, मात सोडले. पावसान ते शेतां वता म्हूण. शेतांनी मागीर सगळीं शेत गेली म्हूण आमगेली. तो पीस वचपा ना. म्हाका शेतां स्प्रेड जाता म्हूण ती माती. ते एक्सप्लेन तेणी एग्री जाल्ले आनी तेणें ते कोण तो महाराष्ट्रा कोण तो सर्वेयर येयलो ताका सांगलोलें
कांय हार्म जायना तूं आनी प्लॅन कर आनी हाड तो येवंकू ना आनी आमगे मिटिंगू घेवंक ना हें सांगून हांव तुमकां बंद सो करता तुमचें नांव कितें? थँक्यू लिनो फेर्नांडीस. I'm one of the owners and I'm planting the field for many years. My ancestors have done that and I've continued after my father, my late father. And I feel that this land belongs to my children, not to the government. And I have slogged it out here along with the other people here. And we need to know what is happening, not simply plain, big tall claims that this is going to happen, that is going to happen. We've been promised, like Mr. Lino said, we had gone for so many meetings, we have spoken to the required offices, we have spoken to the concerned persons, but nothing has been changed in our favor. Instead, this forced development is taking place. And it is objectionable to everybody, every villager and every person who's concerned about Goa and their own land. This type of land will never be available even if we go to search for it in the future. And we need our lands for our future generation, not for destructive purposes, not for the purpose of a pool which is a bridge which is not going to benefit the villagers. There is no clear we are not going to clearly benefit from this. Okay, we don't know who's going to benefit. Clearly, it's not for the benefit of the people, what is happening right now. Okay, it's not benefiting locally, it's not benefiting the villagers here. I don't think it's going to be of benefit for the people. It might be for the benefit of the corporates, that's it. Nothing else. Who had given the promise? About? You said you all had given the promise. Yes, we have met the concerned parties. We have gone and spoken to the MLA, Mr. Alice Sikera. We have spoken to the other officials. We have been present for at least 3 meetings. We have gone to Panjim and done we have spoken to them. What was the promise they had given? They had said that we would look into an alternative wherein people are not affected, houses are not affected. But from what I see from the media and what is in front of us, we don't see that, what was promised to us is happening. On the contrary, something is forced upon the people. You have to do it. Somebody is just coming and telling us, no, you are not going to do this and going to get our lands are going to get demarcated. How is it possible? We have used this land. We have been a part of this land. We need this land for our future. We need for our present and our future. Why should we give it up? I am an owner. I am not a tenant. I am an owner. I will not give up my land. Your name? That I had of how this government is looting the people. This bridge which is built here, straight road is the shortest distance, as you all know. Why they took a curve like that? They have destroyed everything. There is flooding going on there in everybody's land. What are they doing? They are bullshitting. They are just trying to give an eyewash. Now that bridge, if you see, the array walls have all collapsed. Okay. Now what they have done, they have taken all stones and covered it up so that no one can see what is happening. I guarantee you that in about 8 years this bridge will collapse. And if you want to see, come behind on the left hand side and see the condition of this bridge. Okay, that's all I want to say. And I tell the villagers, don't give up. Fight, okay? Because they are going to ruin this beautiful place. They have ruined everything here. So the future is, we have to be united. My name is Dama. सरकारा एक प्रश्न करूं सोदता जेन्ना हो सरकार सांगता डोंट वेट फॉर गव्हर्मेंट जॉब पिक अप एग्रीकल्चर कल्टिवेट युअर लँड आनी जी शेतां आमी इतलीं वर्सां रोयन येतालीं ती तर तुमी आमच्या हातांतली काडूंक सोदताय जाल्यार कसलो फायदो एग्रीकल्चर कसलो फायदो सरकारान एग्रीकल्चर पोर्टफोलियो दोन फक्त एग्रीकल्चर मिनिस्टराक पुसपाक जेन्ना एग्रीकल्चर मिनिस्टर जायती स्कीम आहा हें आहा तें कोणाक पासत जरी तरी शेत आमी रोयताय तें तुमी काडूंक सोदताय जाल्यार ही स्कीम कोणाक सरकारान ताच्या पासत दवरल्या सो मुगे एकूच सरकारान हाजेर चिंतचें स्पेशली एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायकान हाजेर चिंतचें जेन्ना तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी शेतकारां हातांतून एग्रीकल्चर काडून वता जाल्यार ताणें रिजायन जावचें आनी हे सरकाराक सपोर्ट करचो न्ही आनी तेच बरोबर दुसरें कोण आहा
फॉर काळजाचे मोगाचे जमनी मोगाचे शेतां मोगाचे गोंयचे मोगाचे आहाय तांणी रिजायन जायचे आनी सरकारा सपोर्ट करची न्ही इतलें हांव सांगता सरकारान निधींतले जाग जायचे आनी चिंतचे आनी पोरजे पासत वावरचे तेच बराबर हांव लोटले पंचायताक शाबासकी दिता आयज सगळी पंचायत हुंयच सरकारा फाटल्यान धांवताय एटलिस्ट लोटले पंचायत हे वेळार पोरजे पासत रावली आनी फुडेंय रावची आनी देवान हे पंचायतां वावरतले सगळ्यांचे बेसांव घालचे Very good. Good, very good. अंधरवाज झवेर फेर्नांदीस लोटले गांवचो एक सरपंच आयज लोटलेची सगळीं भाव भयणां हांकां एकठांय जालें फक्त आपणा शेतां मोगान आमगेली ही शेतां एक शेताची पीक काडटाय पावसां आमगेले बांद आहाय तेजेर आमचो सगळो वेजिटेबल आनी फ्रुट्स पिकयताय आनी तशेंच आमगे हाजनांनी भरपूर म्हळ्यार आमी लोटलेचो म्हाका दिसता मोर दॅन 50% लोक हे नुस्तेंय पिकोवन हे नुस्त्याचेरूच जेता म्हणटच सरकार आमगे एकूच मागणी हें बरें शेत जे लोक गांवचो लोक शेत रोयता शेताचेर पोट बोत्ता तेजेर सरकारान ह्या लोकांक पोटाचे पांय दवरचो न्ही लोकांक पोटाचे पांय दिवचो न्ही सगळे आमगे स्पिकर आलो तेणी सांगलें येसली शेतां दुसरी कडेन आनी करूं जावपा नाय एक फावट हें शेत तरी पिडार जालें येसली शेतांनी आनी 1000 वर्स देखून जालें जाल्यार ही शेत हे भशेन आनी पोत्तून क्रिएट करून जावपा नाय सो सरकार आमगे एकूच मागणी आमगे आख्खो गांवचो लोक एकवटान आहाय आनी सांगले ते भशेन हो लोक हिंगा ना म्हूण डिमार्केशन करून दिवपा ना म्हूण हिंगा पुलूय येवपा दिवपा ना कित्याक हो पूल आहा तो फक्त ते कॉर्पोरेट्स आहाय तांकां फायद्याचो कित्याक क्लियरली गव्हर्मेंटा डॉक्युमेंटूय सांगता इट्स क्लोजस्ट टू MPT आनी कर्नाटका म्हणटच सरकारान हेजेर लक्ष घालचें आनी आमगेले जे जाणटेल आनी अदीक करून शेतकार लोक जे हात जोडून मागताय की आमगेली ही शेतां आहाय ती सांबाळची म्हूण तेजे सरकारान आपणे एक कान उगडचे दोड उगडचे आनी ही सरकारान पयलीं पावल मारचें हें डिमार्केशन इमिडिएटली बंद करचें म्हूण हांव खरें मागतां सरकारा कडेन डिमार्केशनाची डेट आयज फाल्यां जी सरकार दिता आनी अदीक करून कसलोय दबाव हाडून तर हें सरकार डिमार्केशन करचो जाल्यार सरकारान पावल आपणें फाटीं घेवचें कित्याक लोक डेव्हलपमेंटाचे एगेन्स्ट ना लोक आपणें पोट सांबाळपा पासत आतां आमगे एक भाव म्हणटालो सरकारा कडेन तितली नोकरी न्हय पूण सरकारान आमकां लोकां तरी हें शेत रोवन तरी आमी पोट भरपाक आमकां आदार करचो पयशे दिवपा सोडी तूं पूण शेत आमी जे भाशेन रोयताय आमगे फाटली पिळगेन रोयलां आनी फुडली पिळगे जर आमगे रोवपा जाय जाल्यार सरकारान आमकां हेजेर मदत करची आनी आमगे डिमार्केशन बी कितें म्हणटा तें हिंगा करपा न्ही आमी मागताय पोत्तून इमिडिएटली डिमार्केशन कितेंय तरी जावपा आहा हिंगा जाल्यार इमिडिएटली बंद करचें देव बरें करूं समज फोर्सान डिमार्केशन केलें जाल्यार मागीर फोर्सान जाल्यार लोक उलयतलो फोर्सान जाल्यार लोक उलयतलो पूण फोर्सान कोणा पासत फोर्सान कोणा पासत शेतकारा पासत काय सरकारा पासत काय कॉर्पोरेट्सा पासत हो कोर्स व्हरपा पासत तूं जाल्यार हे सरकारान हेचेर सो आमी सगळे शेतां आमी आमगेले पिडार करून दिवपा नाय सरकारान देव बरें करूं इमिजिएटली रिजायन जा म्हूण सांग तेका पन्ने शेतकार सारको म्हाका उणें म्हणल्यार 65 वर्सां जालीं आमी शेत रोयताय तुमी जाणाय आतां आमकां काही शेतां काम करूंक जायना आमी दुसऱ्या पांयांनी काम कोत्ताय आनी आमकां सारकें इतलें कश्ट जाता आमकां शेत रोवपाक पूण आमी पोटा पासत कोत्ताय आनी आमगे फुडल्यान आमकां दोल म्हूण आमी शेत रोयताय आमकां जायना हें काम करूं आतां म्हाका एक सांगूं जाय तुमकां आमकां शेतां तूं घर काडून दिनाय ओके पूण शेतांतलें ब्रीज काडूंक जाता हें म्हाका कळूंक जाय शेतांतलें ब्रीज आमकां शेतांक घर बांदून तो गव्हर्मेंट दिना पूण शेतांक ब्रीज कितको बांदूं जाता हें कोण सांगतलो हेचो आन्सर कोण दितलो ज्या वेळेस शेतां आमकां घर काडूंक मेळना जाल्यार शेतां ब्रीज काडूंक कितको जाता तुमी म्हाका सांगा शेतांतलें ब्रीज केसो व्हरूंक जाता आनी हें आमगें पोट सगल्यांनी हें आमकां माणटे उपाशी घालूंक सोदताय आमकां आनी कितें आमकां आनी कांय ना हें आमी शेत रोयताय नवरो सुद्दां आमी सुशेगाद घराको बसून आमी खाताय हितून आमकां नासतना आमीच्या तेवना रीण काणें शेत रोयताय आमकां कांय रोवन शेतां काम करूंक जायना तें गव्हर्मेंट आमकां कोण हे जबाब दितलो शेतां घर काडूं कितें करूं हें आमकां मनीस दिनाय आनी ब्रीज व्हरोन कितको जाता शेतांतल्यान तें कन्स्ट्रक्शन न्ही हें आमकां कळूंक जाय आनी कांय ना दीस लोटले सान रावता हांव BFA केला हांव फायन आर्टिस्ट सो म्हाका सरकाराक विचारपा जाय NH म्हणटाय तो इस्टेट कनेक्शन जाता जाल्यार सरकार म्हणटा तो MPT इज अ शॉर्टेस्ट डिस्टन्स सो MPT हांव विचारूंक सोदतां सरकारा ती इस्टेट काय म्हूण आनी फोंडा एक इस्टेट काय म्हूण सरकारा विचारूंक सोदता फोंडा एक इस्टेट आनी MPT एक इस्टेट सो अदानी गेली प्रायवेट इस्टेट आनी ती अंबानी गेली इस्टेटू
हें म्हाका सरकारान विचारपाय म्हणजे आमचे भितर डिविजनू क्रिएट इस्टेट इन इस्टेटू तितू इस्टेटान आनीक इस्टेटू सो नॅशनल हायवे म्हूण आमकां बारीक लोकांक नॅशनल हायवे NH गायले म्हणटा आमकां म्हणजे कुशी दवरपाचें आमी पयस करपाचें म्हणजे नॅशनल हायवे म्हणटरे लोक भितरलो आनी कुशी वयतलो हें सरकाराक आमकां सांगप म्हणटा ती इस्टेट गेली अडानी गेली एक आनी अंबानी गेली एक दोनी हें इतलें विचारपा जाय म्हाका सरकाराक पूण ता फोर्सान डिमार्केशन करता म्हण आतां आमगे लोकांक एकटो भाव सांगता ते भशेन लिनो देखून सांगता ते भशेन एक सादो मनीस जर आपणें घर बांदता वो कितेंय तरी प्लॅनिंग करता जाल्यार पंचायताक सगळी परमिशन दिवची पडटाय म्हणजे तुवें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जाय ऑक्युपन्सी जाय वो तुगेलें कन्वर्शन जाय तें सगळें जाय आतां हें डिमार्केशन म्हूण बोर्ड जाता तेन्ना पंचायतान सुद्दां एक ताका लेटर केली कोणाक PWD लेटर केली आस्किंग फॉर बाबा आजून पर्यंत तुमची ऑर्डर जाल ना ऑब्जेक्शन रिजेक्ट केलें म्हणून सांगलें रिजेक्ट कित मुंज ग्राउंडाचेर केलें तेंय खबर ना ऑर्डर आयज पासून हे शेतकार कोण आमगे ओनर आहाय न्ही तेंच्या हातीन ऑर्डर पडलो ना बरें पंचायतान तांकां रिक्वेस्टूय केला कितें म्हणून बाबा तुमकोडे शेतां तर पांय घालतले जाल्यार तुम शेतां तरी आमगेलें हिंगा तर कितें डिमार्केशन करूं वयता जाल्यार तुमकोडे CRZ परमिशन आहा सो हांव मागतां तुमी सरकारान पयले कायदे सारके फॉलो करचे आनी मागीर लोकांक तुमी कायदे शिकोवचे सो तुमी बेश्टे लोकांक बारीक मनशाक कायदे कर म्हूण सांगनाकाय आनी सरकारान कायदे सगळे बायपास करपाचे हें सारकें ना म्हणटून हांव मागताय सगळीं परमिशनां जितलीं परमिशनां लागू जाताय जी पंचायतान तांकां ऑफिशियल एक लेटर केल्ली आहा ती ऑफिशियल लेटर आमच्या हातीन पडल्या ते लेटरा प्रमाणे सगळीं परमिशनां घेवन मागीर डिमार्केशनाक येवचें तेणी जे बाब सोमरा डिमार्केशन करपा आसलोलें तें जावं ना मागीर वेनिसडे करपा आसलोलें तें जावं ना तुमकां दिसता हें डिमार्केशनाक तुमकां कोडोय नासतना जाय ते दुबाव आहा एक टायम कोडोय नासतना सरकार करूं शकता पूण सरकार तर कोडोय नासतना कोत जाल्यार सरकाराक चुकती सरकारान म्हणटा लोकांक पयलीं कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय टेनंट्स एसोसिएशनान तें कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आनी ओवरऑल चोयलें जाल्यार विलेजेसां आनी पंचायता तर कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय अरे जेन्ना तूं गांवांत डेव्हलपमेंट करता गांवच्या लोकांक डेव्हलपमेंट नाका जाल्यार कोणा पासत करता डेव्हलपमेंट तुमगे लोकांक तुमी रस्त्यार हाडटाय लोकांक हिंग मार फार करूं सोदताय तें म्हाका दिसना सरकारान सारकें आहा म्हूण शेतां लागून येयले ब्रीज आमकां नाका म्हूण सो जाय जाणांनी उलयलां आयज म्हाका बरें दिसलें जाय जाणांनी उलयलां आनी सारकें तें उलयलां आतां हांव निमाणें आनी एक सारकें तें उलयतां कित्याक आमगे प्रमोद सावंत सदांच सांगता आपणा स्टाडी करूंक जाय म्हूण हेजी हांवें स्टाडी कोण चोयले आतां म्हणल्यार एक सांगता तुका हांव ही स्टाडी कोण चोयल्यार हे पोट व्हरपाक कोता आनी कांय न्ही तेंगे पोट भरपाक ही मुगे स्टाडी हांव नेना हेज्यावन सुबेज कितें ती ऑलरेडी रस्तो आहा ते शिंग व्हरपाचो आनी आमगे इंजिनियर येवपा आसले ते येयले नाय कित्याक येयले नाय आनी एक पाट पयले पाटी हे इंजिनियर मार्किंग बी करून येयले हिंगा लोक जायत भाशेन ताका उलयले आनी तांकां धाडले नाक जावन धाडले आनी एस उतर उलयन ताका सोदूं जायना म्हूण ते गेले परतून आनी ते ह्या वाट शिकलो मनीस हे मिनिस्टर आनी PWD सांगत म्हूण ते बाळे काम करूं येता हिंगा आमच्या पोटा लागून कित्याक त्या तिंगा नोकरी आहाय मेळटाय ते म्हणजे आमगे लोक नेना कितको उलोवपाचें आमगे रागान ताका उलयले म्हणटरी एसो वचून ताका उलोवपाक सोसूं येयनाय देखून ते येयनाय बीन येयनाय ते येवपा आसले देखून बीन येयनाय लोक कितें कित्याक उलयत मेळनाय कित्याक हितू व्हडले व्हडले शिकलो मनशाक एसो उतर उलोवपाक तांकां जावपा ना पण आमी आनी कितें कोतले आमी उलोवचें पडटे देखून ते बीन येयनाय आनी आतां निमाणे एक सांगता हे 40 आनी MLAन हे कोर्टशे हाडले न्ही आनी आनी कांय करूं जायना तेज्यान कोर्टशे हाडले तें बरें आहा आतां आमी सगळे सपोर्ट दिताय हे 40 आनी MLAकू आमी सपोर्ट दिताय सेयींग दॅट हो पळय बंपर कोर्स व्हरपा आहा तो बंद जावपाचो वयता जात ते शोन न्ही हाडलो आहा तो जात ते शोन न्ही म्हणल्यार हो बंपर कोर्स व्हरपाचो प्लॅन तेंगेलो हो आमी बंद कोतलेच आनी हे सगळे 40 आनी MLAन आमकां साथ दिवपाचो खबर